सिराक 43 आवेसूर. सुर्या, आमचे वयर आसलोलें चोखमोकीत आनी नितळ मळब, कितलें सुंदर आनी कितलो अनंतभरीत तो देखावो. तो सुर्या उदेता तेन्ना भोव वर्त्या देवाचें कर्तुव केदें ओजापाचें तें जाहीर करता. दोनपारच्या वेळार तो धर्तरी तापयता ताची जळती गरमी कोणाच्यान सोंसूंक जाता? कसली गरमी तयार करतलो जाल्यार आमी खरनांत उजो पेटोवचो पडटा. सुर्या ताच्या परस 3 पावटी दोंगर तापयता, पेरयता आनी आपल्या चकमकान दोळे दिपकायता. ताका रचतलो सर्वेस्पर महान आनी ताचें उतर ताका चलोवंक ताकत दिता. चोनरीम, आनीक उपरांत चोनरीम सदांकाल फावो त्या वेळार निशाणी मारूंक सासणाक तोखपी एक खुणा कशी. चोनरीमूच उत्सव खुणायता, एक उजवाड दिवपी साधन तो सामको फुलून येतोच किरणां बागोत वेतात. म्हयन्याक नांवां चोनरिमा वेल्यान आयल्यांत. काळ बदलता तसो तो ओजापांनी ल्हान व्हड आकार घेता. निमंत्रणाचो बावटो कसो सर्गीचे सुवातेर चकमकत रावता. नखेत्रां, चकमकीत नखेत्रांचो अनोद रातच्या मळबाची सुंदराय वाडयता. देवाची एक चकमकीत श्रृंगारणी सर्वेस्परान थारायलेल्या जाग्यांचेर ती घुंवतात आनी आपलें नदर दवरपाचें कर्तव्या करतना ती केन्नाच विसव घेनात. धनुश्बाण, धनुश बाणाचेर नदर मार आनी ताच्या रोचणाराक मोहिमा दी. आपल्या दोबाज्यान तो भोवूच सोबितायेन भरलेलो सर्वेस्पराच्या हातांनी चित्रायलेलो मळबाचेर तो एक अनंतभरीत धनुश्य जाता. सैबाची वजापां, तो फर्मायता त्या वेळार ही पडूंक लागता. तशेंच ताचे फर्मावणेन झगलावणी धांवतात. तेच भाशेन ताची भांडारां उक्तीं जातात आनी कुपां सुकण्या बरी उडूंक लागतात. ताचे महान पदवेन कुपां घोट जातात आनी उपरांत तांचें मोड तयार जाता. ताचे खुणेन दोखणीचो वारो व्हांवता. ताच्या घडघड्याच्या आवाजान संवसार दुकान तळमळटा आनी ताचे नदरेक दोंगर कांपतात. वतूय तोरेचें मोड आनी वाटोली जाता. सुकणी धांवतल्या भाशेन तो हिम शिंवरायता आनी तोळां भाशेन तो झाडां पेडांचेर बसता. ताच्या बरेपणाचे सुंदरायेक दोळे ओजापतात आनी तो पडटा तें पळोवन मनां थोकेतात. मिठा भाशेन तो संवसाराचेर दुखेंही ओतयता. जें शेंकेल्या उपरांत ताचेर बर्फाचे कांटे कशे लागता. तो उत्तरेचो थंड वारो फुकून धाडटा आनी ताचें उदक घोट जाता आनी ताचें बर्फ तयार जाता आनी ज्या ज्या जाग्यांचेर तें उदक सांठोन उरता ताचेर बर्फ तयार जाता आनी त्या बर्फाचें एक डाल कशें तयार जाता. तो वारो दोंगर गिळटा आनी हरोणी कोरपायता आनी उज्या परी झाडां आनी पेडां नपयत करता. पूण खूब योगिया वेळार येवन पेखोवणी हाडटा आनी गोरमे उपरांत दो खुशालकाय हाडटा.
आपले जाणवायेन ताणेन व्हडले सोमदीर शांत केले आनी थंय जुवे बसयले. तारवट्यांनी सोमदिरांतल्यान संकोश्टां वयर आमकां सांगलेल्यो खबरो आयकून आमचे कान अजापांनी भरतात. कित्याक थंयसरूय विचित्र आनी अजापांच्यो वस्तू आसात आनी विविध तरेच्यो मनजाती आनी दर्यांतलीं व्हडलीं जनावरां थंय जियेतात. सर्वेस्पराच्या उपकारान ताचो संदेशकार धोक्यार पावता आनी ताच्या उतरा प्रमाणें सगळें चलता. आमी कितलेंय सांगलें जाल्यार सांगून पुरो जावचें ना, पूण थोडक्यान सांगतलो जाल्यार तो सगळेंच म्हणपाचें. ताका महिमा गावपाक आनी खंय थावन पदवी हाडटल्यांव आपले सगळे रचणे परस तो सगळ्यांत व्हडलो. त्या भिरांत घालपी सर्वेस्पराची थराय अजापांची आनी ताची थराय केद्या आकांताची. तुज्यान जाता तितल्या बळान वाकाणण्यांनी तूं सर्वेस्पराक कितलोय वयर काड तरी तो ताचे परस वयर उरता. ताका वाकाणूंक तुजें सगळें बळ वापरून थको नाका. तूं केन्नाच शेवटाक पावचो ना. ताचें वर्णन करूंक तुका कोणेय तरी पळयला? तुका फावो सारको अनोद कोणाच्यान दिवंक जायत? हाचे परस आनीकूय जायते व्हडले गूट उरलेले आसात, कित्याक आमी ताची थोडींच कर्तुत्वां पळयल्यांत. स्वता सर्वेस्परानूच ह्यो सगळ्यो वस्तू रचल्यात आनी दयाळ उदार काळजांच्यांक जाणवाय दिल्या. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.